नमस्कार. पणजी दूरदर्शनतर्फे अस्तुरी ह्या कार्यावळीन तुमचे सगळ्यांचे स्वागत. अस्तुरी ह्या कार्यावळीन आम्ही ज्या महिलांनी खूपशे बरे काम केला त्या महिलांक आफयतात आणि त्यांच्या बद्दल विचारतात, त्यांच्यांनी कसले काम केला ही माहिती आम्ही घेतात. आज आमच्या स्टुडिओन श्रीमती अनुराधा नाईक ही महिला आयिल्ली असा आणि तिका 2018 नारी शक्ती पुरस्कार ह्या भारत सरकारान सन्मानित केल्लो असा. हो पुरस्कार भारताचे अशे नागरिकाक दिलो जाता ज्या नागरिकान खुबशे बरे काम केला. हायस्ट सिव्हिलियन अवॉर्ड नारी शक्ती पुरस्कार 2018 हो पुरस्कार आमच्या गोंयचे बायलेक मिसीस अनुराधा नाईक हिका फावो जाल्लो असा. अनुराधा आज आमच्या स्टुडिओन आयिल्ली असा, तिचे आम्ही स्वागत करता. अनुराधा बाय, तुका हो पुरस्कार 2018 साला खातीर मेळ्ळो, नारी शक्ती पुरस्कार. करुणा, क्षमता आणि साहस असे हे म्हटिल्ले असा, त्या खातीर आम्ही तुका परबी दिता आणि कॉंग्रॅच्युलेट करता. थँक्यू सो मच. नारी शक्ती पुरस्कार हो पुरस्कार असे महिलांक दिला जाता जी महिला दुसऱ्या महिला खातीर काम करता, दुसऱ्या बायला खातीर, त्यांची उदरगती खातीर काम करता. हे काम कसे, किदे म्हणून काम तुवें केले आणि बायलांची उदरगत ही किदे म्हणून केले तुवें? बरोबर. नारी शक्ती पुरस्कार हो मिनिस्ट्री ऑफ वुमन अँड चाइल्ड डेव्हलपमेंट हांणी डिक्लेअर केलो असा. अशा बायलांक जी इनिशिएटिव्ह घेतात आणि दुसऱ्यांच्या म्हणजे एक कम्युनिटी खातीर बायलांच्या संघटना किंवा बायलांक एकठांय करून तांकां कसल्याय कामा खातीर प्रेरित करता अशा स्पेशल अशे एक तर डिफेन्स नाजाल्यार अशे तातूंत कोणी वांटो घेवन कितें तांकां जर कितें हेल्प केल्ली आसा अशें सिलेक्ट करून हो पुरस्कार दिता. ऑल ओवर इंडिया हाजी एप्लिकेशन्स वतात आणि मिनिस्ट्री स्वता इंटरफे करून आणि ते सिलेक्ट करतात आणि हो पुरस्कार राष्ट्रपतीच्या हातान प्रदान करतात. ही एक बरी गजाल की एक गोंयचे बायलेक हो पुरस्कार फावो जाल्लो असा. तुवें बायलां खातीर, तांच्या उदरगती खातीर कसले काम केले? बायलां खातीर किदें मदत केली तांकां, की तांकां पयशे दिले, की कशी मदत केली? बेजिकली म्हजें काम खोला गांवांत खोलची जी मिरसांग गोंयची आसा ती फामाद आसा. सो अशें जालें की हांव पयलींच्यान अशें जेन्ना केन्ना फ्रेंड्सां बरोबर वचप जातालें सदांच रोड सायडीचेर मिरसांगाचें कार्पेट दिसप. खूब खेपे गेल्ले खेपे हांवें पळोवप जातालें पूण ताजे एक क्युरियोसिटी जाल्ली, प्रत्येक वेळा पळोवप जाताली. पूण जेन्ना म्हाका ICR एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तेन्ना थंय वचून ती स्टडी करपाची ती हांवें एक चॅलेंज म्हणून घेतली. आणि जेन्ना हांव थंय गेलें पळयलें तेन्ना पळय जाल्यार अशें दिसलें की ही मिरसांग खरीच एक घेवप, लागवड करप ही कठीण काम आसा आणि त्यो बायलो करतात. हें जेन्ना म्हाका नोट जालें तेन्ना दिसलें खरेंच ह्या लोकां खातीर कितें तरी जावपाक जाय. ती वर्सां आणि जनरेशनाच्यान जाणी ती कन्जर्व केल्या म्हणून आज आमकां ती मेळपाक पावल्या. ही अननोईंगली त्यो बायलो करीत आशिल्ल्यो, त्यो सांबाळत आशिल्ल्यो. आणि जेन्ना हांव तांचे कडेन गेलें आणि जेन्ना फायंड आउट केलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें की ह्यो बायलो म्हणजे बायलांचोच ग्रूप हो एक्टिवली इनवॉल्व्ड आसा. सो मागीर दिसलें की कितें तरी जावं न्ही, ICRांतल्यान म्हाका एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तांच्या खातीर काम करपाची. तेन्ना हांव स्वता तांच्या गांवान गेलें आणि पयलीं डिफिकल्टीज खूब आयल्यो म्हाका, कित्याक ओपन कोणूच जायना जाणी कित्याक आयल्यात, कित्याक आयला अशें जालें. पण एक 3-4 मिटींग्स हांवें तांच्या बरोबर घेतल्यो तेन्ना मागीर ती खंय तरी ओपन जाली आणि मागीर तांणी म्हाका सांगपाक सुरवात केली. सो अशे तरेन हांव खोला गांवान पावलें आणि म्हजें काम ह्या पॉयंटा वयल्यान स्टार्ट जालें. खोला हो गांव आमच्या काणकोण तालुकान आसा आणि थंयसर बायला माउंटनाचेर म्हणजे दोंगराचेर मिरसांगाची लागवण करतात आणि ती मिरसांग गोंयभर फामाद आसा. आणि ती मिरसांग कशी ती लायतात, कशे व्हडले करतात आणि मागीर ताका सुकोवप आणि मागीर ते रस्त्यार जसे म्हटले की कार्पेट तुवें पळयले तांबडीच सारखी सगळी कडेन दिसता जेन्ना ती विकूंक बसता, म्हणजे ते काम कशे करतात, म्हणजे तुवें तांकां कशी मदत केली? हे हांव ते म्हजे ICRांतल्यान जो प्रोजेक्ट आशिल्लो तातूंत म्हाका ते डॉक्युमेंटेशन जाय आशिल्ले. जेन्ना थंय गेले तेन्ना तांणी म्हाका सांगले की आमचे कडेन कांयच इन्फॉर्मेशन ना, कित्याक त्यो बायलो स्वता तांकां टायम आसना
तांचे सगळे लायव्हलीहूड कशें म्हणटात ते सगळ्या मिरसांगेचेर अवलंबून आसता. सो ती जेन्ना त्या सिजनांत तूं जर वचत जाल्यार गांवांत एकूय बायल तुका दिसना. ती सगळीं दोंगराळ भागांत हे कश्टाचें काम करत आसतात आनी तांचें हें सिजन केन्ना मे एंडाच्यान स्टार्ट जाता. मे एंडाक म्हणल्यार लागवड. ताज्या पयलीं ती जमीन तयार करतात तांच्या पारंपारीक पद्दतीन आनी मिरसांगाच्यो बियो बी घालून त्यो नर्सरी रेज करतात. आनी एक्चुअल प्लांटेशन तांचें ऑनसेट ऑफ द मॉन्सून म्हणटात तशें, म्हणजे एक तर जुनाच्या फस्ट विकान स्टार्ट जाता. मागीर ज्या जाग्यार ती नर्सरी रोयतात थंयच्यान ही सिडलिंग्स ती दोंगराळ भागान व्हरून रोयतात आनी तो स्लोपी एरिया आसा त्या गांवान चडशी. म्हणजे खूब कश्टाचें काम त्यो बायलो घेवन, म्हणजे हें जें करप पयली जमीन तयार करप मागीर बियो लावप मागीर ते व्हडले जाले रोपे की ते काडप आनी व्हरून दोंगरार लावप हें तांच्यांनी खंयसरूच बरोवन अशें दवरूंक ना. सो तांची ताची आवय खंयच्याय बायलेची आवय किंवा चेडवाची आवय ताका शिकयता आसतली, मागीर ते चेडू फुडें व्हरता. मागीर ते अशें करून ती पारंपारीक जी पद्दत आसा त्या पद्दतीन ती लागवड करतात. पण हाचें डॉक्युमेंटेशन करतना तुका तांच्यांनी कशी मदत केली? म्हाका तांणी सांगप, हांवें तांकां सांगिल्लें जेन्ना तुमचो सिजन स्टार्ट जाता, कित्याक हें म्हाका गरज आशिल्ली, जे म्हजो उद्देश वेगळोच आशिल्लो, म्हाका तांच्या खातीर कितें तरी करपाक जाय आशिल्लें. आनी एक प्रोटेक्शन ऑफ प्लांट वरायटी आनी फार्मर्स रायट ऑथॉरिटी म्हणून एक ICRAची ब्रांच आसा न्यू दिल्लीक, ती अशा एका म्हणजे ग्रुपाक किंवा कॉम्युनिटी ऑफ फार्मर्स म्हणटात तांकां अशें कन्जर्वेशन करता त्या खातीर एक अवॉर्ड दिता. सो त्या अवॉर्डाक म्हजें एक हें आशिल्लें, टार्गेट आशिल्लें. जेन्ना हांवें तांचे कश्ट पळयले आनी अशें दिसून आयलें की ह्यो बायलो इतले जनरेशनाच्यान हें सांबाळटात, ही व्हड गजाल. म्हणजे ती नकळत करता तांच्या हाजे कडेन, पूण तांणी तें केल्लें आसा इतले जनरेशनाचे. सो जावं, तांकां कितेंय एक हॅल्प जाता जाल्यार जावं अशें हांवें तें सुरवात केली. तांचें डॉक्युमेंटेशन केलें, तांकां मागीर सांगप जेन्ना तुमची एक्टिविटी स्टार्ट जाता म्हाका एक फोन करा. प्रत्येक म्हयन्या म्हयन्याक हांवें वचून तें रेकॉर्ड केलें, कशे तरेन ती रोयतात, तांची कशी पद्दत आसता, हें सगळें म्हाका जाय आशिल्लें एप्लिकेशना खातीर. सो इन त्या हातून हांवें तें रिकॉर्ड केलें, तांचें सगळें डॉक्युमेंट केलें. आनी तांचोय पॉझिटीव रिस्पॉन्स आसतालो म्हाका. म्हणजे ती पयलीं सांगताली, मॅडम आतां आमी रोवपाक स्टार्ट करतलीं, तुमी येयात आनी कितें तुमचें ते ऑब्जर्वेशन्स घेयात अशें म्हणून. आनी प्रत्येक सिजनान म्हणल्यार जुनान मागीर फुलां कशी ती फ्लावरींग जाता तेन्ना हार्वेस्ट करता तेन्ना, म्हणल्यार म्हाका दिसता नोव्हेंबर एंड ते डिसेंबर पर्यंत तांचो फूल मिरसांगाचो सिजन सोंपता. म्हणजे सुरवात जाता एप्रील मेच्यान जमीन तयार करपाची, मागीर सुरवात जुनान जसो पाऊस पडटा तशी ती सुरवात जाता आनी डिसेंबर म्हटल्यार मिरसांगो हार्वेस्ट जाता. हय. सो हे जेन्ना तू काम करताले तुका एक इंट्रस्ट कसो डेवलप जालो? म्हणजे तुजे शिक्षण आनी तुवें जे शिक्षण घेतलां आनी तुवें जे आतां काम केलां बायलां खातीर तेचो कितें मेळ आसा? हय, मेळ म्हणल्यार हांवें स्वता म्हजें पोस्ट ग्रेज्युएशन वनस्पती शास्त्रांतल्यान केलां, बॉटनी डिपार्टमेंट गोवा युनिवर्सिटी. सो एक ओड कशी आशिल्लीच आनी इंट्रस्टूय आशिल्लो एग्रीकल्चरातून. सो एक चान्स मेळ्ळो म्हणटकच स्टडी केलें, क्युरियोसिटी निर्माण जाली आनी तांकां कशे रितीन हेल्प करप ते एक एक स्टेप बाय स्टेप हांव फुडें वचत रावलें. तांकां आतां ते मागीर ते म्हणपाक लागले आमचे कडेन कांयच ना. सो हांवें इनिशिएटीव घेतलें, तांकां सांगलें तुमी कितें करतात आनी तुमी ते इम्पॉर्टन्स तांकां दाखोवन दिलें. तुमी कितें करतात इतल्या जनरेशनांत तुमी कशें कन्जर्व केलां तेंच हांव बरयतलें आनी त्या खातीर एक म्हजे कडल्यान जर कितें हेल्प तुमकां जावपाक शकता ती हांव करतलें अशें म्हणून तांकां पयलीं अवॉर्डाचें बी कांयच सांगलें ना आनी तांचे कडल्यान इन्फॉर्मेशन घेतलें, एप्लिकेशन तयार केलें. तातूंत आमच्या ICRAतल्यानूय म्हाका खूब हेल्प जाली, आमच्या डायरेक्टर सर इबी चाकुरकर म्हूण आसा तांची खूब हेल्प जाली, तशेंच AR देसाय सर, चाकुरकर सर, आनी तांणी सपोर्ट केलो म्हाका. पूण म्हजें टास्क मेन आशिल्लें की तांचें कशें मन वळप आनी तांकां तें इम्पॉर्टन्स कशें सांगप, कित्याक तांचें एक तर शिक्षणाक कमी आशिल्ल्या कारणान तांचें अंडरस्टँडींग तें नाशिल्लें की हांव जें कितें तांकां सांगतलें. ते कन्विन्स करपाक म्हाका मातसो टायम लागलो, ती ओपन जाली ना पयलीं, पण ग्रॅज्युअली हांव तांच्या घरा घरांनी वचून बसलें, तांकां सांगलें. प्रत्येक म्हाका दिसता 7 वाड्याचेर हांव गेलें, तांच्या घरांनी बसलें
आणि तांचे कडल्यान ती इन्फॉर्मेशन काढून घेतली आणि तांकां सांगलें की आतां आमकां गरज आसा एक ग्रूप करपाची, तुमी सगळ्या बायलांनी युनायट जावपाक जाय. कोणा कडेन कांय ना हें सांगप बरोबर न्ही, सगळ्यांनी युनायट जावन जेन्ना आमी काम करतली तेन्नाच आमी कितें तरी फुडें करूंक पावतली आणि हाजो बेनिफीट सगळ्या गांवांक जातलो. सो हें जेन्ना तांकां हांवें घराघरांनी वचून सांगलें तेन्ना त्यो बायलो कन्विन्स जाल्यो आणि मागीर ती वळली. म्हणल्यार कितें म्हाका जें कितें आशिल्लें तें कॉपरेशन खूब बरे तरेन दिलें तांणी. म्हाका दिसता एक बायलूच दुसऱ्या बायलेक बरी वळखुपाक शकता, कारण जेन्ना एक शिकिल्ली बायल खंयच्या तरी गांवांत वचून दुसरे बायले खातीर काम करता तेन्ना ती ओपन जावपाक किंवा तेंचें काम कितें तें सांगपाक मातशी झिझक आसतली, पण मागीर जेन्ना एक फ्रेंडशीप डॅवलप जाता तेन्ना ती सांगपाक लागली. अनुराधा, तुका कितें दिसता की आमची गांवांतली बायलां, खोला गांवांतली बायलां आनी आमची सिटींतली बायलां हातून कितें फरक आसा? तुवें सिटींतल्या बायलां बरोबरूय केन्ना ना केन्ना उलोवणी केल्या आसतली, इंटरेक्शन जालां आसतलें, आनी ह्या बायलां बरोबर जेन्ना तूं काम करतालें, तांच्या उदरगती खातीर जेन्ना तूं काम करतालें, तातूंत कितें फरक तुका जाणवलो? सिटींतली बायलां म्हणजे हांव स्वता विलेजींतल्यान आयलां, सो विलेज लायफ कितें आसता, स्कूल जें म्हज्या विलेजीन जालां तें हांवें पळयलां. जेन्ना म्हज्या हाजे वयल्यान हांवें हें केलें की एक उत्कर्श काडलो की कशे तरेन हांकां समजावपाचें, कित्याक जर हांव तांकां थंय वचून व्हडलें व्हडलें सांगत तें तांच्या अंडरस्टँडिंगा भायर आशिल्लें. सो बेजिकली ती मँटलिटी तांच्या तरेन रावपाची एक समज तो हांवें स्वता पयलीं समजून घेतलो आनी मागीर हांव तांचे कडेन गेलें. म्हणजे आतां तूं पळयत जाल्यार शहरांत ज्यो बायलो आसतात तांकां सगळें रेडी आसता, म्हणजे त्रास तितले काडचे पडना, प्लस एक्सपोजर आसता तांकां सगळ्या हांकां, म्हणजे कसले फंक्शन्स असले कितें असले एक ओपनली ती उलोवपाक शकतात. वेरएज गांवांत कशें आसता की पयलींच तांच्या कामांतल्यान तांकां टायम आसना, पण जेन्ना ती खंय कोणी येता, बाबा हांव स्वता जेन्ना थंय गेलें की तेन्ना पयलें की ती फाटीं आशिल्लीं खूब, उलोवपाक सुद्दां ती भितानी कायंड ऑफ, म्हणल्यार एक एक्सपोजर नाशिल्लो तांकां. पूण मागीर हळूहळू जेन्ना तांकां दिसलें की हांव तांच्या लेवलाक येवन तांचे कडेन उलयतां, तांच्या घरांनी गेलें, ती कितें करतात तें पळयलें, म्हणजे तांकां एक फॅमिलियरिटी, एक रिलेशन कशें जालें, तेन्ना ती ओपन जाली. सो थंय खंय तरी म्हजो रोल आशिल्लो की तांकां त्या लेवलार हाडून तांचे कडल्यान तें इन्फॉर्मेशन घेवप, हें एक चॅलेंजींग टास्क आशिल्लें. पूण म्हाका दिसता ज्या तरेन तांचो रिस्पॉन्स म्हाका मेळत गेलो, सो समवेर आय कूड कन्विन्स देम. आनी तेंचें जिवन कशें आसता? म्हणजे सकाळीं फुडें उठून आपल्या घरांतलीं कामां केलीं की मागीर शेतान गेलीं, दिसभर शेतान रावलीं परत घरा आयली, कशें आसता जिवन? तुवें तांकां सामकें लागच्यान पळयलां आनी तेंच्या खातीर कामूय केलां. तांची सकाळूच जाता ती घरांतल्यान करतात आनी ती भायर पडटात, भायर म्हणजे ह्या दोंगराळ भागांत. आतां तो सिजन खंयचोय आसूं, मिरसांगाची जी टायम आसता, मिरसांग लागवड जेन्ना आसता तेन्ना ती सकाळीं फुडें वचून एप्रील म्हयन्यांत दर तांचें काम फक्त लेवल जमीन प्रिपेर करपाची तातून आसता. आनी एक एप्रील सेकेंड वीक म्हणजे टील नोव्हेंबर पर्यंत तांची मिरसांगाची लागवड आसता. एट द मोस्ट डिसेंबर पर्यंत तांचे मिरसांगाचें हें आसता, प्लस त्या भायर ती बाकीची लागवड करता, वेजिटेबल्स जशे काटेकणगां आसात, झाडकणगां आसात, मागीर भाज्यो आमच्यो तांबडी भाजी ज्यो लोकल सीड्स आसतात ती रोयतात ती. आनी मागीर जसो डिसेंबर जालो की काजू, सो सेकेंड क्रॉप तांचे काजूचे आसता. सो डिसेंबरच्यान नेक्स्ट एप्रील एंड पर्यंत, बाय द एप्रील एंड तांचे काजूची लागवड आसता. सो ती कंटिन्युअसली बिजी आसता. एक दीस जेन्ना हांव तांकां म्हज्या कामा खातीर वचप, म्हाका पयलीं फोन करून 2-3 दीस तांकां सांगचें पडटालें हांव येतलें कोणी तरी रावात म्हणून. सो अशे तरेन तांचे जे बिजी शेड्यूल आसा ती चेंज करपाक सोदिनात. हय, बरोबर आसा. म्हणजे तांचे सिजन वयतलो, वत वयतले किंवा पाऊस चड पडटलो म्हणून तो टायम ती वेस्ट करूंक शकना आनी तांकां ते जायना. म्हणजे तांकां खरेंच दुखता टायम सुद्दां वेस्ट जावप, कित्याक तांचे लायव्हलीहूड ताजेर आसता. बरोबर, हो जो टायम मॅनेजमेंट आनी हे आसा खरेंच शिकपा सारकी गजाल, ती एक्सपोज करपाक शकना. पूण आमी ते घेवपाक जाय, एक एक मिनीट ती कशी यूज करतात
म्हणजे सकाळच्यान सांज पर्यंत खंय ना खंय त्यांचो टायम मॅनेजमेंट, आपले वेळ कसो त्यांच्यानी बरे तरेन घालोवपाचो किंवा यूज करपाचे हे त्यांच्या कडल्यान आम्ही शिकप. नाल्यार आम्ही पळयतात की शहरातली बायलां म्हणतात की आमकां वेळच मेळना, सकाळचे काम करूंक जाय, ऑफिसान वचूंक जाय, सांजचे काम करूंक जाय. सो ह्या गांवांतल्या बायलां कडल्यान जर आमी शिकली जाल्यार आमचे बी जीवन सुरळीत जावंक शकता. म्हणजे तांच्याय कडल्यान शिकपा सारखे खूप असा, आम्ही थंय वचून ते शिकपाक जाय. बरोबर, हे बेसिकली एक वेगळी गजाल असा जी हांव जेन्ना थंय गेलें स्वता तेन्ना हांवें अनुभव करून घेतली. म्हणल्यार बसून पयली चित्ता तेन्ना सगळेंच वेगळें आसता, इट मे नॉट बी प्रॅक्टिकली इजी. गांवांतली बायलां म्हणजे खोला गांवांतली बायलां म्हाका दिसता ती चड चलता आसतली, कारण तांच्या कडेन काय आपली गाडी अशी ना की म्हाका शेतान वचूंक जाय, हांव स्कूटरीन गेले अशें काय अशें ना. सो घरांतल्यान ते डोंगरार वचप, आपल्या शेतान वचप, काम करप, परत चलत येवप, परत घरांतली कामां करप, आनी हे सगळे करताना ते आपले परिवार कशे सांबाळटात ते तुवें बी अनुभव केला आसतले. परिवार सांबाळप हे तांचे पार्ट ऑफ द थिंग्स, म्हणजे गो ऑन, बट त्रास घेऊन जी पण ती करतात. कित्याक थंय बेसिकली खोला हो पयस, इट इज लायक तांकां कितेंय जाय जाल्यार मडगांव शिवाय आनी पर्याय ना. इतले पयस येवन तांकां ते विकप, म्हणजे एक्च्युली तांणी जेन्ना हांव तांच्या मनान गेलें तांणी खुबश्यो डिफिकल्टीज सांगल्यो म्हाका, मॅडम आमकां वेट करपाक जाय, हांगा थंय वचचें पडटा. म्हणजे मागीर हांवें कितें चिंतलें की ह्या जेन्ना म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी ते प्लांट जिनोम सावियर अवॉर्डाची तांचे एप्लिकेशन करपाक, तेन्ना हांवें स्वता तांचे प्रोपोजल बरयलें की जर हो अवॉर्ड तांकां फावो जायत जाल्यार हे पयशे ती कशी युटिलायज करतली. ते स्वता हांवें एफर्ट्स घेवन की तांकां तांच्या लेवलाक जे मशिनरीज दिवपाक शकता आमी, अंडरस्टँडींग जावन जाणें करून तांचे कश्ट कमी जायत, हो एकूच उद्देश आशिल्लो. त्या प्रमाणे हांवें तांचे प्रोपोजल बरयलें आनी मागीर 2016 तांचे कन्सिडर जाले हे, म्हणजे हे सगळे डॉक्युमेंटेशन जे आमी कष्ट केल्ले एप्लिकेशन करपा खातीर ते कन्सिडर जावन ते ऑथॉरिटीन तांची कमिटी, इन्स्पेक्शन कमिटी हांगा धाडली, एक पॅनल केले मिनिस्ट्रीन धाडले, मिनिस्ट्री म्हणजे फार्मर्स राईट सोशल ते आसा, तांणी एक पॅनल केले जाणे करून ते येवन इन्स्पेक्शन कमिटी चेक करून गेली की खरीच ह्यो बायलो अशा दोंगराळ भागांत रोयतात काय ना. सो तांचोय मीट हांवें फॅसिलिटेट केल्लो हांगा खोला पंचायतीन, तांकां हाडून त्या त्या जाग्यार दोंगराळ भागांनी व्हरून दाखयलें आनी ते स्वता वचून पळयलें तांणी. प्लस त्या शिवाय तांचे कडेन जे घरा घरांनी ते वेल्यू एडेड प्रॉडक्ट्स जशे करून भरिल्ले आमल्याचें लोणचें, अशें एक मिरसांगाचो पावडर, तो तांकां दाखोवपाक लायलो थंय. सो हे जे कश्ट ती करतात ते थंय सोशल हाजे प्लांट ऑथॉरिटीचे जे ऑफीस आसा तांकांय खंय तरी पटले आनी मागीर तांकां तो अवॉर्ड तांणी फावो केलो इन 2016 हो अवॉर्ड तांकां फावो जालो. सो एक 1,000,000 तांकां मदत मेळ्ळी. हांवें स्वता ह्या बायलांचो ग्रूप एक केल्लो, म्हणजे जी खरीच जेन्युइनली मिरसांग रोयतात अशा टोटल 600 बायलो आशिल्ल्यो, तांचो एक रिप्रेझेंटेटीव ग्रूप केलो सगळ्या वाड्या वयलो आनी त्या ग्रुपाक हो अवॉर्ड फावो जालो. म्हणजे त्या अवॉर्डाची एक हे म्हणजे की ती इट वॉज फॉर एन्टायर विलेज, एक पावती कशी मेळ्ळी, पावती कशी मेळ्ळी आणि खरेंच त्या जेन्ना तांकां ते मेळ्ळें म्हणजे तांकां खूप आनंद झालो की आपल्या खातीर खरेंच कितें तरी झालें म्हणून. आणि मागीर हांवें त्या बायलांक दिल्लीक व्हेलें, प्लस तांकां वेल्यू एडेड प्रॉडक्ट्स करपाक खुबश्यो आयडियाज दिल्यो, जशे करून आतां खोलाच्यो चिली आमच्या जेवणान फेमसच आसा, ती सगळ्याक डिमांडान आसा. ते एक सुकी मिरसांग सोडत जाल्यार चिली पावडर करपाचे एक, तसोच एक ऑप्शन म्हणल्यार फ्लेक्स, चिली फ्लेक्स जो आमी पिझाचेर बी पळयतात. सो ती तांकां एक आयडिया दिली. त्या शिवाय हरव्या मिरसांगाचे लोणचे भरिल्ल्यो आमल्यो खोला चिलीचो पावडर घालून, सो अशे तरेन एक करून घेतले तांचे कडल्यान. आणि जेन्ना आमी अवॉर्डाक तांकां थंय व्हेले तेन्ना एक तांचो स्टॉल घालून हे सगळे प्रॉडक्ट्स आमी थंय डिस्प्ले केले तांकां, म्हणजे तांकां व्हरून ती स्वता आशिल्ली. आणि हाजी दखल म्हाका दिसता त्या दिसा थंय युनियन मिनिस्टर राधामोहन सिंग हे मिनिस्टर आशिल्ले, तांणी ते स्वता पळयले आणि तांकां वा दिली, म्हणजे अशें करतात. एक तांकांय तो एक मोटिवेशन आणि एन्थुजियाजम झालो
की आमचे बाबा काम कोणी तरी ह्या लेवलाक वचून पळय पण हे काम करपा किंवा व्हॅल्यू ॲडेड प्रोग्राम करपा किंवा ते प्रोडक्ट्स करपा तुवें तांकां खूप मदत केली सो म्हणून म्हाका दिसता की थंयची बायलां तुका खूप थँक्यू म्हणटली आनी म्हणटली की तुज्या खातीर हे सगळे प्रोडक्ट्स किंवा चिली पावडर चिली फ्लेक्स ते लोणचे करप हे सगळे जेन्ना ती करता तेन्ना तुका ती खूप याद करता आसतली हय आतां तांकां कितें जालां आतां हांव स्वता तांचें ट्रान्सफॉर्मेशन पळयतां आतां थंय वचून आयिल्ल्यांक तांकां एक तरेचो कॉन्फिडन्स आयला तांचो ग्रूप जाल्लोच आसा आनी आतां खंय एग्जिबिशन्स जातात कृशी मेलास जातात सो थंय तांकां एक आपले तरेन डिस्प्ले करपाचे प्रॉडक्ट्स करून एक तांकां स्टेज आनी प्लॅटफॉर्म कसो जाला आनी तो कॉन्फिडन्स हांव स्वता पळयतां तांच्यान आतां तूं हे तांकां इतली मदत करता डॉक्युमेंटेशन करता तांकांय पुरस्कार मेळ्ळो तुकाय पुरस्कार मेळ्ळो हे सगळें काम कितलीं वर्सां जालीं तूं आतां करता हे म्हजें काम 2013 सुरू आसा आनी अजुनूय हांव तांकां हॅल्प करतां म्हणल्यार रिसेंटली आमी त्या अवॉर्डाचे जे पयशे आशिल्ले त्या सगळ्या ग्रुपांक वेईंग मशीन्स सिलिंग मशीन्स अशी दिल्यात तांकां सगळ्या ऑल ओवर विलेज सो दॅट ती सॅल्फ इंडिपेंडंट जावची हे जो अवॉर्ड मेळिल्लो तो खोला मिरसांगे खातीर आशिल्लो पूण अशे जी मशिनरीज आमी तांकां दिल्या त्या हातून खंयची एक बायल जर इंट्रेस्टेड आसा ती आपल्या पांयार उबी रावपाक शकता इट वॉज गिवन फॉर द पर्पज ऑफ चिली बट वीथ आय थिंक दे मॅन्युफॅक्चर लॉट ऑफ अदर प्रॉडक्ट्स एक ते वेगवेगळे तयार करतात ती प्रॉडक्ट्स सो ते सुद्धा ती सील करून प्रॉपर पॅकेजींग करून स्वता विकून आपल्या पांयार उबी रावपाक शकतात आणि तांचो तो कॉन्फिडन्स दिसता म्हाका सध्या जेन्ना एक बायल मनीस शिकिल्ली आसता आणि स्वतःचे शिक्षण ते दुसऱ्या खातीर वापरता दुसरे बायले खातीर वयर हाडपा खातीर वापरता तेन्ना ही खरीच एक बरी गजाल वाव दिवपाची गजाल की आपले शिक्षण आपल्या पुरती दवरूंक ना पण दुसऱ्याच्या उदरगती खातीर वापरले आणि ती बायलां त्या गांवची बायलां खरेंच अनुराधा बायक देव बरें करूं म्हणटली आणि अशेंच आमच्या जिवनात अशी बायल सदांच येवची अशें म्हणटली अनुराधा बाय तूं आमच्या दुसऱ्या बायलांक जी शहरांत रावता आणि दुसऱ्या गांवांनी रावतात तांच्या खातीर कितें एक संदेश दिवपाक सोदता म्हाका अशें दिसता की आतां आमच्यो बायलो खूब प्रगती करतात वेगवेगळ्या थरार आसात सो ज्या खंयच्या थरार आसा तांणी अंडर प्रिविलेज अशी जेन्ना तुमकां बायलां मेळटात जर एक थोड्योश्यो गजाली शेअर करीत जी तुमची नॉलेज तुमी तांचे कडेन जर शेअर करीत जाल्यार इट कॅन रियली मेक अ डिफरन्स फक्त एक शेअर करून तांकां एनलायटन करपाचे त्योच गजाली तांकां प्रेरीत करतात आमकां एक सादी गजाल दिसता पूण तांच्या खातीर ती व्हड गजाल आसता सो एक शिकिल्ली बायल जेन्ना दुसरे बायलेक शिकयता तेन्नाच त्याची उदरगत जाता आणि हे आमकां अनुराधा बायन सिद्ध करून दाखयल्लें आसा अनुराधा नायक तिका ह्या 2018 ह्या वर्साचो नारी शक्ती पुरस्कार मेळिल्लो आसा आणि तो आमच्या प्रेसिडेंटान तिका दिल्लो आसा त्या खातीर आम्ही तुझी परत एकदा परबी तुका दिता कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आणि तू आज आमच्या स्टुडिओन आयले आणि तुझी नॉलेज तुझे जे ज्ञान आसा ते आमच्या पर्यंत पावयले तू अशेंच काम करत राव दुसऱ्या खातीर काम करत राव आमचे सगळ्यांचे विशेस आणि आशीर्वाद तुझ्या बरोबर आसा देव बरें करू नमस्कार